हो वर्साचो तो काळ जेन्ना गोय संवसारभरातल्या पर्यटकांक येवकार दिवपाक तयार जाता, पूण ह्या हंगामात ताचे बदला घुसपागोंदळ करपी एक वाठार तयार आसा। येरादारी सोपे करपा खातीर पर्वरीत चालू आशिल्ल्या फ्लायओव्हर कामाक लागून आता येरादारीची बरीच कोंडी निर्माण जावपाक लागल्या। थळाव्या आनी येरादारी करप्यांच्या पाशयेसाची चाचणी चालू आसा अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। सणाची आनी पर्यटकांची धावपळ वाडत आशिल्ल्यान थळावे आमदार रोहन खंवटे आनी जोशुआ डिसोजा हांनी पावल उबारत बेगीन आनी हुशारपणान कृती करपाचें आवाहन केलां। एक असो प्रकल्प जाका लागून येरादारी सुगम जातली। ताचे बदलाक बोरवरी फ्लायओव्हर दिसपट्टो येरादारीक आडमेळी हाडपी सुवात जावन रावला। जंय गाडयो चलतात, राग पेट्टा आनी कायम येरादारीची गचमुटी आसता काय कितें अशा प्रस्नात पर्यटक सांपडटात। योग्य सेवा, रस्ते आनी मार्गदर्शना परस चड गोंधळ घालपी डायव्हर्जन नाशिल्ल्यान उत्तर गोंयच्या दर्यादेगांचेर वचपी महामार्गाचेर हो मुखेल खंड आता धीर धरपाच्या मर्यादेची चाचणी करपाक लागला। खंवटेन काम सुगम करून आनी व्यत्यय उणो करून सुचोवण्यो मांडल्यो, जाल्यार आता नव्या पीडब्ल्यूडी मंत्रीन सुत्रां हातात घेतिल्ल्यान आशा चड उरल्या। जायते जाण बेकायदेशीर नियोजन म्हणटात ताका सुवेवस्था हाडपाची अपेक्षा आसा। We have been having continuous meetings with the respective ancillary departments to ensure that ease of traffic is there and minimum problems is caused to the people who have been traveling. खंयच ट्रॅफिक न उरता ही ट्रॅफिक कंटिन्युअस फ्लो जावची म्हणून हालींच्या हालीं एक तांणी स्वता एक पायलट प्लॅन ट्राय केलो, look at traffic management, and the inputs that we had given stood by that we had told that this will not work because there are so many hindrances to this particular. पहिले म्हणल्यार पीडब्ल्यूडीचे नॅशनल हायवे, स्टेट हायवे तांणी एक पीडब्ल्यूडी म्हणून समज काम केलें जाल्यार खुबश्यो गजाल्यो सविस्तर क्लियर जावन फुडें वतात। आज एक पाटेन ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर टुरिझम फुटफॉल्स आर इन्क्रीजिंग, have already increased, and with the coming season, with the way it is, we look at the footfalls to increase further. The tourists connecting to the coastal belt or to south travel by this particular road. We have daily commuters which have been traveling between north and south, which normally need to pass by these particular roads. In the last few 10-15 days, आमकां कंटिन्युअस सकाळी फुडें फोन, दनपारां फोन, सांचे फोन आनी लोक सरळ आमदाराक जेन्ना फोन मारता की बाबा हे इश्यूज रिजॉल्व कित्याक जायना, सो वी थॉट इट दॅट फर्स्ट रिव्यू आवर एरियाज, कित्याक म्हापशेच्यान जेन्ना फोन येता जाल्यार म्हापसा आनी पर्वरी आर द मेजर एरियाज वेयर बॉटलनेक्स हॅपन. सो आमी बाब जोशुआकूय सांगलें की तुंय मातसो यो so that this meeting can be taken from both sides, inputs can be taken so that flowing of the traffic cannot be halted. आयच्या दिसाक कलेक्टरान फाटले रिव्यू जे आशिल्ले ताजेर विचार केले आनी वी हॅव सजेस्टेड अ लॉट ऑफ मोर थिंग्स इन टर्म्स ऑफ ओपनिंग द न्यू रोड्स, in terms of certain roads which have been become as parking zones, ते सध्या मोटरेबल करचे, more lanes open करचे आणि जेन्ना हे lanes open जाता तेन्ना तांकां certain closures करूंक मेळटा हे सविस्तर मांडिल्ले आसा। पीडब्ल्यूडी, नॅशनल हायवे and state highway still to repair the roads internally for which the normal commuters are facing problems, especially in our own constituency. डस्टाचो त्रास, ट्रॅफिकाचो त्रास, कॉम्प्लिशनाचो त्रास, बाकीचे एरिया जे ओपन करूंक शकता ताजे डिसिजन जावना। सो हाज्या खातीर ह्यो सगळ्यो समज गजाल्यो करतल्यो जाल्यार कलेक्टर हॅज बीन कंटिन्युअसली रिव्ह्यूइंग फ्रॉम हीज पार्ट, बट एज लोकल रिप्रेझेंटेटिव्स इट वॉज आवर पार्ट टू रिव्ह्यू विच वी हॅव डन टुडे. by next week I think we should get an update on the next part of the works. पूण एकूच आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की लोकांक त्रास जावंक जायना, टुरिझम आसाच पूण लोकल लोकांक गोंयकारांक त्रास जावंक जायना, की ते ट्रॅव्हल करता कोण टू व्हिलर आसता, कोण स्कुटीर भुरग्याक आपल्या स्कुलान वता, कोण गाडी घेवन वता, कोण इमर्जन्सी आसता, तरेतरेचे केसीस आसता. बुधवारा आयटी आनी पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा वांगडा ह्या सुवाताची पळोवणी केली, प्रगतीची तपासणी केली आनी थळाव्या लोकांमदीं वाडत आशिल्ल्या निराशेचेर उपाय काडलो. पूण पर्यटन हंगाम चडांत चड आशिल्ल्यान आनी प्रकल्प अजून पुराय जावपाक पयस आशिल्ल्यान जायते प्रस्न हुमकळत आसात. गोंयचो सगळ्यात चड भोंवडी केल्लो वाठार एक एक्सप्रेस मार्ग जातलो काय मंद गतीचो दुस्वप्न उरतलो? गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोयकार आनी मुझेफ शेख.